सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सांजुवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. जुवांवचो शुभ वर्तमान आवाजवर 21 वळी 1-14 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 21 and verses 1 to 14. जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें. सिमोन पेद्रू, जवळो म्हणटात तो तोमास, गलिल्याच्या काना शहराचो नातानाएल, झेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगात आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव माश्टली पागूंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगात येता. अशें भायर सन ते दोनीर सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडोवन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी माश्टली पडल्या गे म्हणून तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचें जाळ दोनीचे उजवे बगले उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हणून ताणें म्हणटस तांणी जाळ उडयलें. तो माश्टली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्या जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमीस तो सोमी म्हणून सिमोन पेद्रून आयकतास माश्टली पागतना काडून दवरलेलें वयलें उस्तर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस माश्टल्यांनी भरलेलें जाळ वडीत दोणीचेर फाटीं आयले. तडीत हांव ते चड पयस नातले. सोडून 200 हात बर्न जायत. तडीर देंवतस थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उज्यार माश्टली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी माश्टली हांगा हाडा. देखून सिमोन पेद्रू दोणीर सोडून जाळ तडीक वोडून हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो माश्टल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली माश्टली आसोनूय जाळ पिंजूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसां मदल्या एकल्याकी धैर्य पावलें ना. तो सोमीस म्हणून ते जाणा जाल्ले. तितल्या जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीन घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी माश्टली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलेलो हें तिसरे फावटी. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. आज जेजू वळखून जेजूशी आयिल्ल्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, आमकां जेजू तें मेळ्ळां बरोन वमतोच्या मापान तें मेळ्ळां. पूण तांकां ते राती कांयच मेळ्ळें ना. तुमी जाणात कालच्या दिसा 2nd PUCचे रिजल्ट आयला. आनी आज सकाळीं न्यूसार हांवें आयकलें, 2nd PUC शिकतल्या भुरग्याची आवय तें परिक्षेक तयार करनासतना अंतरली. आनी तें भुरगें हांगा मुडबिद्री आळवासांत शिकतलें. ते शिकोनासतना ताजी आवय अंतरल्यार ताजें ध्यान मौन शिकपाचेर दवरून अशें शिकलें की तें तांच्या ज्युनियर कॉलेजीन ते फर्स्ट आयलां. आवय सरल्यार ताजें ध्यान मौन आसलें ताज्या शिकपाचेर.
हो न्यूज आयकतना आनी एक न्यूज हांवें टीव्हीचेर आयकल. काल रिजल्टांत फेल जाल्ल्यातलें भुरगें फेल जालें म्हणून ताणें जीवघात केलो. जायत्यांनी केला कोण ना. हे 2 दाखले हांवें तुमचे मुखार दवरले. आदल्या हप्त्यांत हांगा कितें जाल्लें तुमी जाणात. 3 दीस 3 दीस हांगा हॉल भरून आसले. मात ते फाटल्या 40 दिसांनी करजमाच्या दिसांनी लोकां ती आसली ती उमेद उर्बा कसली म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. उपास करून गी, दंडवणी करून गी, प्राजीत करून गी, बरें कुमसार जावन गी, ह्या रितीरेक वचून गी, ह्या मास्क नासतना रावून गी, 40 दीस जायत्यांनी भक्ता दादल्या जावंक पुरो. आनी सोम्याच्या सेवेंत असल्या सेवकांनी दीस आनी रात वावर केला. जांप्रो गरबेट केल्या, घरा वचून मागणें केलां, गरबेजमेंतां केल्यांत. ह्या तांच्या त्या सभेंत तांणी जायते मागणें मांडून हाडलां, रित्यो मांडून हाडल्यात. पूण ते जाल्ल्या उपरांत आज ते खंय आसात. हें सकड केल्ल्या उपरांत 40 दीस आमी बिजी आशिल्ले. हांव 40 दीस आमकां पार्टी वचोंक नातल्लें. 40 दीस आमकां पिकनिकाक वचोंक नातल्लें. 40 दीस आमकां भोंवूंक वेळ नातल्लो. पूण ह्या 40 दिसां उपरांत जायत्या पार्ट्यो सुरू जाल्यात. संभ्रम आचारान सुरू जाला. हो पुरो जाला न्ही या भोंवडेक या. आमी थोडे भोंवडेक गेल्यात, थोडे पिकनिकाक गेल्यात. जांप्रो थोड्यांनी सांगलें म्हाका आतां रेस्ट जाय, हांव मेळना म्हणून वगे बसल्यात. पूण हांगासर तें जायना. कित्याक ह्या जाग्यार तशें कांयच जायना. हांगा रजा म्हणली ना, सुटी म्हणली ना, विशय म्हणलो ना. आनी आज असलीच परिस्थिती आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत. जेजू आसतना जेजू फाटल्यान ते आसले. जेजून पेद्रूक आनी आंद्रेक तशेंच जाकोबाक आनी जुआंक कित्याक आपयल्लें. माथ्यावाच्या वांजेलांत वचो 4 आनी वळ 18 तावन ऐका. मॅथ्यू 4:18 तावन 21 पर्यंत ऐका. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेर पाशार जातना 2 भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें. पेद्रूक आनी आंद्रेक थंय सरोवरांत जाळ उडोवचें मासली धरचें तो देखता. सरोवरांत ते जाळ उडयताले कित्याक ते पागी जावन आसले, मोगोर जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान. आनी मासली धरतल्या पेद्रूक आनी आंद्रेक जेजून म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान, येया म्हज्या फाटल्यान, आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. हांव तुमकां मनशांचे मनशांचे पागी करतलो. ह्या फुडां तुमी मासली पागचे नात, तुमी मनशांक पागतल्यात. त्या खातीर तांकां दोगांयक ताणें आपयल्लें विसरलें. आतां 2 जाण पुरो म्हणून वगे रावलो गी. तिके मुखार वेतना आनी कितें जाता. थंयतन मुखार वेतना ताका दिसले आनीक 2 भाव, जाकोब आनी जुआंव. जाकोब आनी जुआंव आनी 2 जाण बाबाव जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगाता एका माचव्यार ते आपली झाडां सामा करतले. तांकां ताणें आपयलें. तक्षणच मचवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. तांकां आपयलें. कित्याक आपयलें. मासली धरूंक आपयलें गी. मनशांक पागूंक तांकां आपयल्लें. सुवार्थेच्या कामाक तांकां आपयल्लें, विसरून काडिल्लें. त्या घडये तावन ते कोणा सांगत आसले. मार्काचो वांजेल आनी आमी वाचता अवस्व 3 आनी वळ 13 तावन ऐका. मार्क चॅप्टर 3 आनी वर्स 13-14. उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयलें आनी ते ताचे सरशी आयले. आपणा सांगाता आसचे खातीर, सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. ह्या सोगांक मात्र 12 जाणांक विंचल्ले.
विंसिल्लें कित्याक आपयल्लें कित्याक हे हांव म्हज्या फाटल्यान म्हूण सांगिल्लें कित्याक मातली धरूंक गी संवसारीक काम करूंक गी आज जायते जाण 40 दिसांनी आत्मीक काम करन आज फाटीं गेल्या संवसारीक कामाक 40 दीस आत्मीक काम करन आज फाटीं गेल्या संवसारीक कामाक इस्कॉलां चलोवंक गी कॉलेज्यो चलोवंक गी या आनी कितें बिल्डिंगां बांदूंक गी आनी कितें सोशल वर्क करूंक गी इल्लें चिंतून पळया भाव भयणीन हकीकत म्हणटा आमी रियालिटी म्हणटा असलियत म्हणटा आमी देखून म्हज्या शिकवण्यात हांवें तुमकां सांगचें सोमी जेजू काल आज सदां काळ तस्सू आमी वाचता हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 8 ऐका हेब्रां बरयल्या पत्रांत 10 वर 13 आनी 8 जेजू ख्रिस्त काल आज आणि सदां सर्वदा देखून हांवें म्हणचें सोमी जेजू तस्सू काल आज तस्सू सदां काळ तस्सू ओ आतां आनी सदां सोमी जेजू तस्सू काल आज तस्सू सदां काळ तस्सू देखून हांगासर ह्या जाग्यार 7th आशिल्ल्यांक रजा ना ह्या जाग्यार सोम्याच्या मिसावांत कोण वांटेली जाल्यात तांकां रजा ना फाटीं संवसाराक वचोंक ना पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता सोम्यान विसरले ताजे सांगात आसच्याक आनी भायर वचून सुवार्ता परगट करच्याक पूण सोमी तांचे सांगाता नातुल्लो पळोवन हे कितें करतात ऐका जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा उपरांत तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर जेजू परत्यान एक बोटी कित्याक ताणें दिश्टी पडाचे पडलें ह्या 7 जाणांक कित्याक जेजून परत दिश्टी पडाचे पडलें कित्याक म्हूण आतां ऐका उपरांत तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर जेजू परत्यान एक बोटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो ते अशें घडलें सिमांव पेद्रू जवळो म्हणटात तो तोमास गलिलेच्या काना शहर असो नाथानाएल झेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगाता आसले 7 जाण आसले ते सांगाता आनी ते 7 जाण सांगाता आसतना पेद्रू कितें म्हणटा सिमांव पेद्रून तांकां म्हळें हांव मासली पागोवंक वता फाटीं वेता पळया तांणी तांकां म्हळें फाटीं वेता संवसाराक फाटीं वेता ताच्या पयलींच्या त्या कामाक हांव मासली पागोवंक वेता आनी ते म्हणटात तांणी ताका म्हळें आमी तुजे सांगाता येता आमी येता पळया न्ही ओ फुडें गेला पयलो मुखेली मुखार गेला आमी तुजे सांगाता येता आमी हांगा पयले मासली धरून गेल्यार हांकां आपयलें जाल्यार हे म्हजे सांगाता येना ते शुक्रारचे सोनवारचे रितीर पुरो साहेबा इतले दीस कर जाले ह्या हप्त्यान शुक्रारचे सोनाचे रितीर नाका आमी सकट पिकनीक आहा या म्हळ्यार तुमी येना ते एक सांगणी आसा न्ही कशें मुकलें जोत वेता तशेंच ओ पुडारी म्हणलो पेद्रू पुढे वचना जाल्यार दुसरे ताणें सांगता येवंक शकता ते आज जायते शिकोवंक आसा भाव भयणीन देवाच्या उतरा मुखांत फाटीं गेलो तो अशें संवसाराक फाटीं गेलो तो त्या पयलींच्या कामाक फाटीं गेलो तो देखून तो तुकाच तुवें सगळ्यांक समर्पीत केला जाल्यार फाटीं वेच्या खातीर न्ही मुंदे होगुवेनु ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು म्हाका आपोवन आसा परवा आयतारा म्हज्या निमाण्या भयणीचे न्हय घर उक्तावन आसा म्हाका आपयलां बॉम्बे आनी हांव गेल्यार तुमी म्हणटात वो आनी पेद्रू एकच म्हणून आतां तांणी मात्र आपयलां आनी म्हाका जायत्यांनी आपयलां दुसऱ्या कार्यांकी
पूण कोणें आपोवच्या पयलें म्हाका आनी आपयला, म्हज्या सोम्यान आपयला. विंसून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बिडा तुजें केला. विंसून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बिडा तुजें केला. ओ पेद्रू कसो विसरालो पळया. देखील आमचे कमिटमेंट म्हणटा आमी. हांगा आदल्या हप्त्यांचे 3 दिसांच्यो शिकोवण्यो तुमी गुंडायन आयकल्ल्यो जाल्यार हर एकल्यांनी तुमी निर्णय घेवचो आसलो. ह्या फुडां हो एकूच एक दीस कळनासतना हांव म्हज्या सोम्या सवय रावतलो, म्हज्या सोम्याक आयकूंक हांव येतलो, मात्र न्ही बरोंतलो बरो वांटो बरी बरी हांव विसतलो म्हणून खंडीत जावन तुमी निचे करते आशिल्ले. तुमी बागी, तुमी आयिल्ली बागी, पूण आज बागी फाल्यां मोगीन जायनाकात. आज तुमकां बागी म्हणून वयर दवरलें, फाल्यांच्या रितीलेक हें नासतना संवसाराक गेल्यार तुमी जातात बागिनी मोगी. खाण दवरल्यां ते बाजारांत विकूंक. आज हर एकल्याच्या मतीन रिगासे, हांवें जावंक नजो पेद्रू बरी, हांवें जायचें जेजू बरी. निमानो श्वास पर्यंत संपदले म्हणटा पर्यंत तो बापातून विंगड जावंक ना. ताजे मिसांव संपयता पर्यंत बापातून तो विंगड जावंक ना. पळय कितें म्हणटात, आमी येता आनी अशें भायर सन ते दोणेर चडले. विसराले भाव म्हणे, विसराले. कित्या पासून तांकां सोम्यान विंचून काडले ते विसराले, सोम्याक ते विसराले. आनी परत ते संवसाराक गेले आनी परत सोम्याक सांडून तूं संवसाराक वेताय. तुजी म्हजी आमची स्थिती गती परिस्थिती कितें जाता तांकां. पूण ते राती तांकां कांयच कांयच मेळ्ळें मेळ्ळें ना, ना. मेळचें ना. आतां कोण पळय सत जाणां जावनी सोम्याचे आपूण स्विकार करनी, त्या आपुण्याक समर्पीत जावनी. आतां कोण गेल्यात पळय, खंयच्या कामाक गेल्यात, ते सफळ जावचे ना. 2 दिसां पयलें वो भाव म्हाका फोन करता आनी परत्यान म्हणटा 3 दिसां मागण्याक आयिल्लो फादर, ताचे पयलें तुमी सांगिल्लें वसा नाका म्हणून. जाल्यार ते म्हाका वत्ताय करतात फादर. ते तिकेट दितात खंय आनी म्हाका अशें न्ही तशें जाल्यार म्हाका थंय आण पावयतात खंय, वसाचे गे म्हणून. हांवें सांगलें वसा नाका. पळय आनी गे कशें कशें नडटात पळय पाटी वचून. मागीर अशें सांगलें हांवें ताका सिदा, गेल्लो तूं पाटी येवचो नाय म्हळें, गेलो. तुमी सोम्यातान गेल्यार मागीर पाटी येवचे नात. कित्याक कितें वाचलें आतां. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. ज्या राती ज्या दिसा तुमी सोम्याक सांडून वेतात त्या दिसा तुमकां कांयच मेळचें ना, तुमचें खंयचेंच काम जावचें ना. थोड्या हप्त्या पयलें एका भावान म्हाका फोन केलो, फादर ते उदाक दाखोवचे आतने भाऊ तुमकां वळख आसा न्ही जायत्यांची. जायत हांवें एका भावाचें ताका नांव दिलें आनी नंबर धाडलें आनी ताणें दाखयल्या कडेन साबार कडेन उदक बऱ्यांतलें बरें मेळना. पूण थंय बोरवेल काडटना काडली ताणें सांगिल्ल्याक तो पॉयंट जालो, ताजे वयल्यान आनीक गूण जाली. मागीर मागीर गूण जातना ताकाच तापयलो, तो येयलो त्या जाग्यार. त्या जाग्यार बरें उदक मेळचे खातीर मागणें करतना तोय थंय मागणें करूंक लागलो आनी हांकां म्हणलो खंय लॉरेन्साच्या नांवान मागा मेळटा म्हणून. कोणाच्या नांवान कांय मेळना. उदक दाखयतालो कितें म्हणटा कोणाच्या नांवान मागा. आनी त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. मेळोन एक तेंबोय उदक मेळोना. हाच्या पयलें तुमकां हांवें एक दाखलो दिल्लो थोड्या वर्सां पयलें. अशेंच बोरवेलाचो पॉयंट जावन आसा, राती ते बोरवेल घालनत आसात फादर इतलें जालें कांयच मेळोना म्हणटना हांवें सांगलें
बापाच्या पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावान त्रिएक देवाच्या नावान 3 रॉड घाला म्हळें. कितलेंच कितले रॉड? कोणाच्या नावान? बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. देखून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या नावान 3 रॉड आनी वसोदी. 3 रॉड घाल्ल्या उपरांत उदक फसळ्ळें. साबार जाण हांगा आमी मागता वय तांकां मेळना. कित्याक? तांचो भावार्थ तांचो बरोवसो मागतेल्यांचेर न्ही, कोणा कडेन मागला ताचेर. फादर जेरीनी मागोवन मेळोंक ना, अंदरून मागोवनी मेळोंक ना, ह्या सगळ्यांनी मागोवनी मेळोंक ना. कित्याक मेळोंक ना? कित्याक मागलें तुमकां मेळोंक ना? आमी कोणा कडेन मागलें? आमचो भावार्थ कोणाचेर? गरज म्हजी जाल्यार म्हाका मेळटालें वय मू. तूं कोणाचेर भरोसो दवरून रावलाय? मागतल्याचेर. देखून जायते पटी तुमकां उलो दिला, तुमचे ते सांगून घेवन बेसांव जोडूंक येया. तुमकां सांगाता घेवन आमी मागता. कांयच मेळ्ळें ना. देखून साबार काळ तावन तुमी राखून आसात पळय, तुमकां कांयच मेळोंक ना. कित्याक म्हळ्यार आतां सवाल तुमकांच विचार. साबार काळ तावन मागून तसां कांयच मेळोंक ना. सोयरीक जावं ना, काम जावंक ना. म्हणजे काम मात घराचें काम सुरू केल्लें तें हांगा परच्या वय आमी सांगता मेळ्ळा. परच्या मंगळारा आमच्या एका भावान बरी साक्ष दिली. तें बसोवन उडास काडटा काडटा ताज्या घराचें काम सुरू केल्लें. स्टे आनी तें काम रावयल्लें. 3-4 वर्सां म्हणे लागतलें म्हूण ताज्या मतींत आसलें. पूण आमचो भाव आंड्रो थंय गेलो आनी त्या भावाक म्हणालो खंय ना, बेगीन 6 म्हयन्या भितर तुजें काम जाता म्हणून जेजूच्या नांवान मागलें. आनी 6 म्हयन्या भितर तें काम जालें मात्र न्ही. काम जाल्ल्या उपरांत त्याच घरा आमी सगळ्यांनी मेळोन मिसाचें बलिदानी पेटोवनी देवाक अर्गां दिवन सक्कड सोम्याच्या एकवटांत आसलें आमी सांगाता मेळोन थंयसर मागणें केलें. तुमचें कितें रावलां तर. आतां फाटल्या दिसांनी PUC भुरग्यांची एग्जाम जाली आनी दोगांनी म्हाका फोन करून विचारलें, फादर आतां आसतना आमची एग्जाम परिक्षा सुरू जाता, म्हाका बेसांव दिया म्हणून. हांवें तांकां बेसांव दिलें मात्र न्ही, जेजूच्या नांवान तांकां धाडलें आनी देवाचें उतर वाचून वचा आनी तांकां खंयचें उतर वाचचें म्हूण सांगलें. आनी एका भुरग्याक 87% मेळ्ळा. काल ताणें फोन करून सांगलां. आनी एकल्याक 96.5% मेळ्ळा. कोणाच्या नांवान? जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका दान. दिलें ताणें, दिलें ताणें, दिलें समाधान. मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका दान. दिलें ताणें, दिलें ताणें, दिलें समाधान. तूं जेजूक सोडून वेताय, सांडून वेताय, ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना, तुका मेळचें ना. म्हणटा कितें जाता? दीस उजवाडून येतना जेजू तडीर उबो आसलो. सगळी रात तांणी जाळां उडयलीं. आनी तुमी जाणात की माश्टली मेळची दिसाक राती. माश्टली धरूंक येतले न्ही, तुमकां कळीत आसा. दिसाक माश्टली मेळना, काही मेळ्ळ्यार गरजेक एक ल्हान कुरू मेळ्ळात. तेन्ना हांवें सांगलां न्ही पयलीं हांव थंय येता पयलींच्या रिती मंदिर येता हांगा इगर्जेक रेती दिवंक येतालो. रेती जाल्ल्या उपरांत सांजेर आमी येताले खंय लागीं न्हय आसल्यार. आनी काल तो पेट्रोमॅक्स आसलेलो. पेट्रोमॅक्स करता तुमकां तो दोनीचेर दवरल्या वेळार आमी जाळ उडयची म्हणना आपशंत माश्टली तांतू ते पय्ये आसात पळय. पय्ये म्हळ्यार कोताय शेवटल्यो करून नाजाल्यार पय्ये म्हळ्यार ती शेतकां त्या लायटाक तिंती येवन हाजेर दोनी भितर पडटाली. माश्टली मेळची राती, शिकारी जावची राती. हें साबार जाणांक कळीत ना. पूण हांकां त्या राती कांयच मेळोंक. कित्याक म्हळ्यार तांचे कडेन उजवाड नातलो. उजवाड म्हळ्यार जेजू तांचे सवेन नातलो.
मासली जायती आसले मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आनी व्हडले आहले एक दोन न्ही 153 153 पण तांकां एक्की मेळोंक ना कित्याक म्हळ्यार समजायचें तुमकां जेजूतावन ते पयस गेल्ले जेजूक सांडून ते गेल्ले देखून तुमच्या मतीन खंयसो न्ही पाव भयणी न्हू आज कित्याक तुमची कामां जायनात तितलो काळ तावन म्हज्या एका आकांतारान मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां वेगीं वेगीं मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां जेजू कडेन मागल्यार मेळटा वेगीं वेगीं हांवें सांगलां न्ही गी पळया न्ही गे फाटल्या 31 वर्सांत कितलीं कामां हांवें सुरू केल्लीं तेंच काम हेरा कडेन जाय हेर जाग्यार जायत जाल्यार 2 वर्सां की 3 वर्सां लागता हांगा वर्सां भितर 8 म्हयन्यांनी जाल्यांत 10 म्हयन्यांनी जाल्यांत वर्सां खंयच्याकी काडूनात म्हणजे एक कंताराच्यो सीडी तुमी जाणात गे तुमी विस्मीत पावतात दिसाक एक कंतार जाता दिसाक एक कंतार हप्त्या भितर जाली पुराय वर्साक 4 कोवळ्यो तयार जाल्ल्यो आसात जेजूच्या नांवान खंयचें काम सुरू केलें तक्षण खंयचेय फाटी पडना पूण हांकां जेजूक सांडलेल्यांक कांयच मेळ्ळें ना सगळी रात वचून कितें सकाळ आयलो दीस उजवाडून येताना दीस उजवाड तुजो दीस उजवाड आजे दीस बुद्देला म्हाका दीस बुद्देला जेजूक म्हज्या अर्गा देवसो दीस बुद्देला म्हाका दीस बुद्देला जेजूक म्हज्या अर्गा देवसो दीस उद्या लागी तुकाच तुमी सर आनी की रात तुज्या बोंतोनी आसा गी म्हणून ओ दीस कोण उजवाड म्हणलो जेजू ओ दीस कोण उजवाड म्हणलो देव ओ दीस कोण उजवाड म्हणलो पवित्र आत्मो ओ दीस कोण उजवाड म्हणलें देवाचें अवतार दीस उजवाडतना तांकां कोण दिश्टीक पडटाय का जेजू तडीर उबो आसलो तूं उजवाडाक आयल्यार तुका जेजू मेळटा आनी उजवाडलें म्हणून आनी कोट्टुगाल न्हिदल्यार तुका जेजू मेळना देखून तुमी पळय सकाळीं वेगळी उठोन दीस उजवाडटनाच सुदावन आयल्यात कोण मेळ्ळो तुमकां आनी थोडे आनी कोट्टुगालनच आसात ते गोंगो जावन उजवाडटना जेजूक तांकां तडीर उबो आसलो दिसता पूण शिशांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना कळना ना कित्याक म्हळ्यार तांची दिश्ट जेजूचेर न्ही ताची दिश्ट आसा माशलेचेर जेन्ना तुजी दिश्ट आसा धरणीचेर तुज्या जाग्याचेर तुज्या घराचेर तुज्या गाडयेचेर या तुज्या आनी कोणाचेर इश्टाचेर या बायलेचेर घोवाचेर आनी कोणाचेर तुका जेजू दिसना गन दाविद्राची दिश्ट खंय आसतली Acts chapter 2 verse 25 दाविद्राची दिश्ट खंय आसतली आपोस्ताची कृत्यां 2 आनी 25 ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तुजी दिश्ट सोम्याचेर आसा जाल्यार सगळे पळय न्ही तुका सोमी दिसलो म्हणटा सगळ्यांक तुका उक्तें जाता देखून हांवें ते कंतार केला नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत जे पिडेचेर लोट कणशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भिरांत जे पिडेचेर आज आमच्या मदें जिवे जिवे दाखले आसात बाबा स्टॅनीची नदर जेजूचेर आसली न्ही ताच्या कॅन्सर पिडेचेर आमच्या बहिणीच्या दिव्याची नदर जेजूचेर आसली न्ही ताच्या कॅन्सराचेर आनी जायत्यांची नदर तांच्या पिडेचेर आसा देखून आनी पिडेस्त जावनूच आसात जायत्यांची नदर गायाचेर आसा देखून ते गाय आनी गुण जायनासतनाच आसात सगळी रात म्हाका ताळो दूख एक घडी हांव न्हिदोंक ना सगळी रात ताळो कठीण दूख सकाळीं उठता उठताना म्हाका एक मॅसेज आयली ती उक्ती केली हांवें
ते जेजूचे कितें आसा पिक्चर आसा तुका हांव आपडटा गूण करता म्हणून तो क्षणाय सांगलें आपड म्हाका जेजू गूण कर म्हाका जेजू कित्याक तुजे उतार म्हाका दिवंक आसा तुजी स्तुती म्हाका करूंक आसा म्हणून तेंचं मागणें केलें उठोन आतां हांव तुमच्या मुखार उलयतां. सगळी रात म्हाका शिंपी गिळूंक सय जायनातलें. तुजी नदर जेजूचेर आसा फळ्यांनी गे तुका जैत राखून आसा जिवीत राखून आसा सुटका राखून आसा सोडवून राखून आसा. पूण तांची दिश्ट आशिल्ली न्ही जेजूचेर तांची दिश्ट आशिल्ली माशलेचेर सारोवाराचेर तांच्या दोणीचेर जाळांचेर देखून तो जेजू म्हणून तांकां शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. मुखार इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गे पळय परत वळख दिवची पडली. देखून परत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत सारकें जायचें समान जायचें जाल्यार परत जेजून तुका तसलो अवकाश तसलो संदर्भ तसली परिस्थिती उपजाशी करून परत ताणें ताजी वळख दिल्या शिवाय तूं मुखार सरान मुखार वचूंक सादत ना. परत ताणें ताची वळख दिजे पडली. कितें म्हणालो शिसानो इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गे म्हूण तांच्या लागीं ताणें विचारी लागलो. चिंतले वो परकी आयला सकाळी सकाळी कांय तरी पडली गी वो काय मासली व्हरूंक आयला म्हण थोड्या तुमी दर्या तडीर वेतात न्ही थोड्यांक तुमकां कळीत आसा सकाळी सकाळी मासली धरनाटचे दोनी ते येतात ताका तडीक म्हणून येतात न्ही. तांणी चिंतलें तशें तूं आयला मासली व्हरूंक आयला म्हणून काय मेळटा गी पळया म्हणून खंय तरी जाळान ते पडले गी म्हण सारतना कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. ना शुन्य झिरो तांकां कांयच मेळोंक ना. देखीन मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक कांयच मेळोंक ना. ते दाळा जेजू कितें सांगता हांव सांगता तें करता तुमकां मेळटा. कितें तें आयका तुमचे जाळ दोनीच्या उजवे बगलेक उडोवन पळया. कोणें सांगलें कोणें सांगलें तो कितें सांगता तें करा म्हूण मरयेनी सांगलें वय मू हांगा जेजू तांकां सांगता जाळ तुमच्या दोनीच्या उजवे बगलेक उडोवन पळया. ताज्या उतरांक तांणी स्विकार केलें गी ताका नेकारलें. सगळी रात आमी जाळां उडोवन थकल्या तूं काळें परतून उजव्याक उडय म्हणटाय म्हणून ताजे कडेन तर्काक देवले कितें पळया पळया बाबयनेनो देवाचे उतार तुका मेळटाना दुबाव नासतना ते स्विकार कर. किंचित दुबाव नासतना ते स्विकार कर. सत म्हणून मानून घे आनी स्विकार कर. आनी जेजू म्हणालो दोनीच्या उजव्याक उडय आनी तुमकां मेळटले. मेळोंक पुरो न्ही मेळटले जातले येतले. शब्दांत धाटापून आसा भावार्थ. पळया प्रयत्न कर येवंक पुरो ना येना. जेजू लागीं मागा तुमी घेतेल्यात बोड्या तुमकां उक्ते जातले सोदा तुमकां मेळटले. शब्दांत आसा भावार्थ. आनी त्या दाळा ते ताजे उतार स्विकार करतात आनी कितें करतात तुमकां मेळटले म्हूण तांणी म्हणटच तांणी जाळ उडयले. तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडोंक जालें ना. उतार तुजे सोम्या दिव म्हज्या मेटा प्रकाश पांकोन म्हज्या दिसपट्या जिवनांत. पळयान गे उतार आमी स्विकार करतना उजवाड तुका जिवीत तुका जैत तुका संतोष तुका उल्हास तुका. साबार जाण आमी कित्याक आनीक चलवले हांव देवाचे उतार स्विकार करूंक आमी फाटीं सरल्या. हांव म्हज्या कामांत हर एक उतार हांव सत मानता. आपशेंत तुमच्या मुखार म्हाका तुमकां उतार दिवंक आसत देखून दिता हांव न्ही. देखून हांवें जायते सांगलां स्पीक विथ कन्विक्शन. तूं कितें मानताय तें तूं सांग.
उता तो जें हांव घेतलो, उता तो जें हांव पाळटलो, उता तो जें हांव देतलो, उता तो जें हांव मानतलो. गणी उतार मरी ते देवाच्या कित्याक घडलें? तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हळें देखून तें घडलें. सामुएलाक कित्याक ताणें मिसून काडलो? उलय सोमया, आयक आतां तुजो साकर म्हणून स्विकार केलें देखून ताका ताजो प्रवादी जालो. इसाया मारिपात कितले प्रवाद हें जाले वय मू, प्रगट जाले वय मू. कित्याक जाले? कोणाक हांव धाडू? इसायान म्हळें म्हाका धाड, हांव वेता. आज भाव भयणी, तुमच्याच जानवायाचेर, तुमच्याच सक्तेचेर, तुमच्याच बोळाचेर, तुमच्याच देण्याचेर तुमी होंदवन सोम्याची सेवा आमी करीजे म्हळ्यार जायना. म्हाका बोळ दितले आसा फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत वचप 4 वळ 13. म्हाका बोळ दितले आसा हांव संगती करूंक शकता म्हणटा. आयका, म्हाका बळ दितले सवय, म्हाका बोळ दितले आसा सर संगती करूंक हांव शकता. सर्व संगती करूंक हांव शकता. आज म्हज्या जैताचो गुटवो, म्हज्या जिणेचो गुटवो, म्हज्या जिविताचो गुटवो, म्हज्या धैर्याचो गुटवो, म्हज्या तरणाटपणाचो गुटवो साबार जावनय सरला. 20 वर्सां पयलीं तुमकां अशें पळयलें, आतां तसोच आसा. कित्याक गे म्हणून? तो काल आज सदां सर्वदां तोच सुखय, ताच्या सांगात आसलो आमी तोच म्हणचे. कोण तो? काल आज सदां सर्वदां, आनी ताच्या सांगात आसलो आमी काल तोच, आजी तोच, फाल्यां तोच, मोरतानाय तोच. हो आमचो जॉय आसा पळय. आनी तो म्हाका म्हणटा तुमकां कांय साली कोण ना म्हणून. 25 वर्सां म्हजी काडलीं ताणें, म्हणल्यार ताका जाय गी म्हणून. पंचवीस वर्सां उणी केली म्हाका. तुमकां कितें बघता? मोसोर जालो आमकां जाल्यार हांव 25 वर्सां चड सांगतो आसलो म्हणून. तुज्या जिविताचो घुट जायचे हें सत, तुज्या संतोशाचो घुट जायचे हें सत. ताजें थंय आसा जिवीत, बरोवन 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 तुमच्या त्या मापान. आनी ताका इतली मेळ्ळी की देवाचें उतर सांगता हें काल सांगल्याक 1-2 कुरवो न्ही, 1-2 मासल्यो न्ही, कितें मेळ्ळी? कितली मेळ्ळी? तोळ मासली इतली पडली की इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. ओळ्यानी गी भाव बहिण, जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. देव दिताना कशें दिता? मोळा उक्तें करून दिता. कित्याक मालाकीच्या बुकान सांगलां हांव 3 आनी 11. तो मोळा बुक्तें करतलो आनी तुजेर आशिर्वाद पडटलो गिनांगी पळय म्हणटा. मालाकी चॅप्टर 3:11. तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाच करूंक दिवचो ना, आनी तुमचे दाका मुळे फळ दिनासतना रावचे नात म्हणटा दळबरांचो सर्वेस्पर. ताचे पयलींची वळगी 10वी वळ. म्हज्या मंदिरांत खाण आसचे खातीर तुमचे पुर्ते दशमांश भंडाराक हाडा. देवाक दिवचो वेळ दिया, ताका दिवचे दान दिया, ताका दिवचो मान दिया, ताका दिवचो स्थान दिया, ताका दिवची महिमा दिया. आनी पळया हे परी आता म्हजी परीक्षा करा, अशी परीक्षा करा म्हणटा दळबरांचो सर्वेस्पर. आनी हांव तुमच्या बसत मळबाची धारा उगडोवन मळबाची धारा उक्ती करता, उगडोवन तुमचेर भरपूर आशिर्वाद वतलो की ना म्हूण पळया. भरपूर आशिर्वाद, भरपूर आशिर्वाद. देखून जेजू दिताना बिकेचें दिना भाव भयणी, बरोवन तुज्या मापान तें दिता. देखून हांगा जाळ कितें जालें? तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिशान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमिन्स ते दाळा ताका कळ्ळें, जुआंव कळ्ळें, सोमिन्स सोमी तो सोमी म्हूण सिमावन न्ही. सोमी तो म्हळें ताणें, जेजू तो म्हणूं ना, क्रिस्त तो म्हणूं ना. कोण तो म्हळें? सोमी म्हळ्यार सोमी म्हजो सोडवंदा, सदांच म्हजो बुजवंदा, राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आदार. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, राखता आमकां हर एक दिसा.
सोमी तो सोडवून दातो सुटका दिता तो धैर्य दिता तो जिवीत दिता तो बॉल दिता तो आधार दिता तो आशीर्वाद दिता तो सोमी तो म्हणाला आणि तो सोमी म्हूण सिमो पेद्रून आयकतस मासली पाकतना कान दवरली आका परत वळख दिजे पडली या सिमावाक पेद्रूक परत त्यांची तुझी ओळख दिसे पडली अनेक शिसान ताका वळख काडल्यावर हाका वळख मेळ्ळी जो हांव जेजूक वळखलो सोम्याक वळखलो देखून पेद्रूक ती वळख मेळ्ळी आनी वळख मेळटास तो कितें करता पळय न्ही वळख मेळटास म्हणटना जेजू मेळटास जाळ नाका मेळिल्ली माश्टली नाका दोणी नाकात म्हजे सांगत आसले उरले सोजनी म्हाका नाका म्हाका कोण जाय देखून तो कितें करता मासली पाकतना कान दवरलेले वयले वस्तू पेंकडाक रोवडून ताणें सरोवराक उडी मारली म्हाका जेजू जाय म्हाका सोमी जाय म्हणून तो कितें करता दोन जाळां माश्टली मातने ताच्या सांगात्यांगे सोडटा आनी आपल्या मेस्त्रीस अशें वचूंक तो दर्यांत उठता आनी त्या गडी येतावन तो फाटींग गेलाय माश्टली धरून जाळ वडून गेलाय दोनी बसून गेलाय ना मरण पावलो जेजू परत जिवन जावन ताका दिश्टीक पडटाना त्या जेजूची खरी वळख ताका जाताना त्या गडी येतावन मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या पयल्या वचपांत तोत्तू पेद्रू तोचो जुवांव कशें धैर्यान उलयतात म्हणलें पूण तांकां फाटीं येजी जाल्यार पळया न्ही परत जेजून तांकां ताजी वळख दिसे पडली आनी केदार वळख मेळटा ते सोलवल्ल्या वेळा वळख मेळटा कांयच मेळनातल्या वेळा ताका वळख मेळटा सगळी रात कश काण कितें म्हणटात सोलवून गेल्यात ते त्या दाडा वळख मेळटा देखून साबारपटी सोम्यातोन गेल्ले हांवें आतां तें सांगलें कोण गेल्या तांकां वचोंक सोडा तांकां आपोवंक म्हूण वचनाकात पेद्रूची गत येवन दी तांकां त्या राती त्या जाग्यार तांचे सांगाता त्या संस्थ्यांत त्या इश्टा सांगाता तांकां ते दाळा तुमकां ती परिस्थिती येवची नाका देखून पेद्रू बरी जाळां वडूंक वचनाकात पूण हेर शिस मासल्यांनी भरलेले जाळ वडीत दोनीचेर पाटी आयले आतां ते येपटी मेळ्ळी म्हण ते उडोवंक वचनात हो जेजू फाटल्यान गेलो देखून आपोवन येल्लें कोणी हांकां सोजानाक पेद्रून तुवें आतां आपोवन व्हेल्लो तो जिवीत पळय ताजे बदलाता आनी तो जेजू येताना उरुल्ले कितें जाता सोजान जाळ वडीत दोनीचेर पाटी आयले तडी तावन ते चड पयस नातले चड उणे 200 हाती भर जायत पाटी आयले कोण तुका पयस करता तो जेजूसाची पाटी येताना ताजे मारिपात कोण पयस गेल्यात तेय पाटी येतात आज भाव भयण ही परिस्थिती येता हर एकल्याक येता आज ना फाल्यां येता एकदा आमी म्हणटा पळ्ळे हांव ते शेळे तुका सोकोन गेले तुजे थंय वोड म्हाका पयस रोवंक सोडनाका पळ्ळे हांव ते शेळे तुका सोकोन गेले तुजे थंय वोड म्हाका पयस रोवंक पाटी म्हाका आपय गोपांत तुज्याले पय नानय पवित्र रक्तान दवर सदांच काळज पाटी म्हाका आपय गोपांत तुज्याले पय नानय पवित्र रक्तान दवर दास काळज तुमी पाटी आयिल्ले की पयस गेल्ले ताज्या गोपांत रावा जेजूस म्हूण कळटना जेजू थकडांकी ताजी वळख दिवच्या खातीर एक अजाप करता तें आयका तडीर देंवतस थंय ताणें इंगल्याचो उजो
आणि त्या उजर मासली देखली. ही मासली कोणाने धरली? तडीर उजो आसा, पेटचो उजो आसा, त्या उज्याच्या मासली बाजून आसा, ही मासली धरून कोणी दिल्ली? मासली रसूंक जाता की भाजूंक जायना गे? रसलेल्याक आपोवन ये म्हाका गज आसा तुजी म्हणून धर न, भाजूंक जायना गे. उजार मासली बाजून असले मात्र नाही ते आणि थंय उंडोय असलो. उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगले, तुम्ही आत्ता धरलेली थोडी मासली हांगा हाडा. हाडा. देखून सिमो पेद्रो दोनीर सोडून जाल तोडीक वोट पण हांगा मासली आयलो. भाजिल्ली आसा, उंडोय आसा, जाल्यार जेजू कित्याक म्हणटा तुमची इल्ली हाडा म्हणून? हांगा जेजून बाजिल्ली आसा, खाली एकच बाजून दवरल्या ताका म्हणून, एकच उंडो दवरल्या की ताजी बुकता मग. हांगा बाजिल्ली मासली आसा, 2 मासल्यांनी 5 उंड्यांनी तितले 1000 लोकांक ताणें वाडलां गे वय मू. जाल्यार हांगा कित्याक सांगता? तुमी धरल्यांतली थोडी हाडा कित्याक सांगता? ताणें दिला वय सबाजान आसा तो दिता म्हणून वावर करचो या धरचो आनी त्याग करचो सांगता सबारजन. तुजोय त्याग ताज्या त्यागांत तुजोय त्याग मेळोंक आसा, ताज्या मोगान तुजोय मोग मेळोंक आसा, ताज्या सॅक्रिफिसाचो तुजो सॅक्रिफीस मेळाचे. त्या दाळ मात जाता आमी जिवें बलिदान. सगळें तो दिता तो दिता तो दिता म्हणून संपूर्ण रात ताजेर न्ही. देखून तुजो त्याग, तुजो वेळ मात्र न्ही, तुजी भक्त, तुजो भावार्थ, तुजी पातयेनी, तुजो विश्वास, तुजो भरवसो मात्र न्ही, तुजी सेवा ती दिता आसतना तो आनी दिता. आनी येया आनी जेवा म्हणालो तो, संतोशान जेवा. आनी जळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो असल्यो, मेजून 153. इतली मसली आसूनय जाळ पिंदोंक नातले. कितल्यो आसल्यो? व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो 153. व्हडल्यो. देखून आतां मासले धरचें जाळ न्ही तूं आनी हांव, मनशां पागचें जाळ आनी असल्या मनशां पाग जे गे आमी 153 व्हडल्यो आहले पळय. शेवटे व्हडले आहले, सांगाळे व्हडले आहले काल म्हणटा इसोन व्हडले आसले न्ही गी काल ते मेलगू व्हडले आसले न्ही गी. तशें व्हडले संवसाराचे व्हडले येजे आतां खंय. तुमी काल कुरवो धरतात गे. व्हडले मांडे PhD मांडेचे, ग्रेस म्हणलेचे, ह्या जाळांत सांबाळाचे. खंयच्या जाळांत? सुवार्थेच्या जाळांत. आनी सांपडतात बेगीन भिये नाकात. हाज्या पयल्यान सांगलां, ह्या वर्साच्या सुरवेर सांगलां, पळया तुमी मुकल्या दिसांनी व्हडले येतात सांपडतात. व्हडल्यो शेवटे तांकां मेळटात आमकां न्ही ताका. तुमी आतां मार्केटार व्हडले शेवटे पळोवंक वचनाकात. 153 पळय जाळां सांपडल्या बरी. ह्या सुवार्थेच्या जाळांत ती पळय आनी गे कोण पळय अशें त्यो मासल्यो पळय खावन व्हड जाल्ल्यो पळय. तशें संवसारांत पळय खावन पिवन मासा मान व्हड जाल्ल्यात पळय, तांकां तो वडटा की नांगी पळय जेजू वडता. जाक्यो ग्रेस्त मनीस बेगिनी ताका वडूं न्हय, सांपडोंक ना ताच्या जाळांत. साबार ग्रेस्त मनीस सांपडल्यात जेजू संवसारांत आसतना. लेवी सुंका काट्यार बसलो तो सांपडोंक ना. देखून ह्या 153 व्हडल्यो म्हणटाना आमी चिंतीच्यो मासल्यो व्हडल्यो आमकां न्ही. आमच्या सुवार्थेच्या जाळांत ती जायत्यांक कोण पळय जेजू तावन पयस वचून साबार वर्सां खावन जेवन संवसाराचे जावन पळय मासले बरे व्हड जावन कितें म्हणटात सर बेल्ले मासले म्हणटात तुमकां समजता न्ही. मेजून 153 जेजून तांकां सांगले, येया आनी जेवा. तें जाता खरें जेवण भाव बीन. देखून आमी म्हणटा सोम्या तुज्या जेवणान संतोशान जमया, स्वागत करून तुका राखोन आयल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडारा, राव सदांच आमच्याक. ये वेगी ये आमच्या बिडारा, राव सदांच आमच्याक. ह्या जेवणाक हें जेवण कितें म्हणल्यार आदल्या ब्रेस्तारा तुमकां सारकें कळलां.
न्ही पास्काचें जेवण न्ही शिसांगाता जेवल्लें संवसारीक जेवण पूण जेजून आपणाक मोडून आमकां दिल्लें तें सर्गीचें आत्मीक जेवण. उंडो खाता तो केदींकस मोर आसना तो जिविताचो उंडो कोण जेजू. जेजूच्या जेवणांत म्हळ्यार जेजूच्या एकवटांत जेजूच्या मोगान जेजूच्या उजवाडांत जेजू सवय आमी एक जाताना. येया आनी जेवा. तू कोण म्हणून ताका विचारूंक शिशा मदले एकल्याकी दैर पावले ना. आं. तो सोमींच म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी हुंडो हातीक घेवन ताणें तांकां दिलो. पण हांगाय कितें जाता उंडो दितना संपूर्ण तांकां जेजूची वळख जाता वय मू. एम्मावसाच्या वाटेर आसतना आमी वचता न्ही लुकास वांजेला वचो 26 वर्ड 29 आतां मुखार आयका. लूक चॅप्टर 24 वर्स 29 आतां. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना आं. ताणें उंडो घेतलो. उंडो घेतलो. अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. आनी तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. उंडो मोडटाना ताची वळख जाली. हांगा हे जेजू कितें करता उंडो मोडटा आनी तांकां दिता आनी कितें म्हणटा ए आजेवा तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीक घेवन ताणें तांकां दिलो. दिलो तेच परी मासली तांकां दिली. दिली. उपरांत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाले उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो हे तिसरे फावटी. पळय आनी कितांचो तो दिश्टीक पडोंक नातलो जाल्यार हे संवसारांतूच आसते आसले. पुनर्जीवन जावन जर जेजू दिश्टीक पडोंक ना मरी मागदलेनाक तो दिश्टी पडलो वय मू एमावसाच्या वाटेर दोगां शिसांक तो दिश्टी पडलो वय मू. हांगा 7 जाणांक तो दिश्टी पडलो वय मू. आनी तुमी ह्या दिसांनी आयकतला आनी एका जाग्यार कितल्या 50 जाणांक तो दिश्टी पडलो वय मू. मात्र न्ही थंय तुमी फाल्यांच्या शिकवण्यात आयकतल्यात जुदेवाच्या भियान कीळ घालून शीस कुडांत थंय भितर लिपोवन आसलेल्या भियान वय मू. थंयसर तो जर तर जिवन जाल्लो जेजू दिश्टीक पडोंक नातलो तर भाव भयणीनो आज संवसारांत कोणाकच जेजूचेर भावार्थ आसतो ना आहलो. आज परत्यान परत तो दिश्टी पडला जाल्यार आमी हे मोतीन दवरची हे आमच्या दोळ्या मुखार दवरचे. ताजें जिवंतपण आमी दोळ्या मुखार दवरन आज आमी ताची सुवार्ता प्रकट करचे. न्ही ताका त्या गर्दनाच्या गोट्यान दवरन न्ही ताका कुर्सार केळयल्लो दवरन न्ही ताका आनी कितें ताणें संवसारांत केली अजापां सांगून. आज जायत्यांक ह्या जिवंतपणाचो बरो वचना. देखून जायत्यांक कितें केलां देखून बाळूक जेजूची वळख दिल्या देखून क्रिस्मस म्हणटा बाबा कितें दीस आनी रात कितले दीस कळ्ळें पळय फॅशन कळ्ळें पळय नेसन आनी कळ्ळें पळय आडंबरां. कुर्साल्या जेजू मुखार दवरतना कशें पळय पाशांव आनी लिसांव. मात्र संवसारांत जीवन आसतना सोम्यान केली अजापां विजमीत असोर्यां चकड्यांनी उसारची. पूण तें कर न्हू तुज्या जिवंतपणाचो तुका भरोसो आनीक उदेंक ना जाल्यार तुका संवसारीक जिविता खातीर जेजू सोदून आसा जाल्यार व्यर्थ सगळें व्यर्थ. देखून तो भाव आमचो भाव वालेरियन नाझरेत खाली ताजे खाड काडन केस काडन ताका इल्लें तोंडान पळय नितळ कर आंग नितळ कर तूं न्हिदे म्हूण सांगून ती खाली कुजनाक गेली. एक चपाती कर एक तांती भाजून तिजो रातीचो हें कर ग्रास दडूंक. एक चपाती भाजल्या मात एक तांती एक भाजून 5 मिनटांनी ती फाटी आयल्या दोळे उगते दो नंतर आसोवन गेला खंय. आनी हरिया पडी हांगा येवंक तो वत्ताय करतलो. शुक्रार आयलो म्हणटा सोनवार आयलो म्हणटा ताणी सांगच्या पयलें भायसन तो तयार रावतलो. देखून हांवें तुमकां सांगचें आमी संवसारांत आसतनाच वो जिवंतपण असो संतोश जोडूंक ना जाल्यार जिवंत जेजू सो आमचो संबंद आमी जोडूंक ना जाल्यार कांय प्रयोजन ना ह्या संवसारांत जिवन. आनी एक की आमकां अजापां करतलो जेजू जाय आनी की आमकां बाळोक जेजू जाय बरें करून क्रिस्मस आचारण करूंक आनी की आमकां कुर्सार केळयल्लो जेजू जाय काल वर्सा वर्स तोच नाटक परत परत करूंक. आज तुवें आनी हांवें कसलो भरोसो दवरून जियेचे सांगा. जेजूच्या जिवंतपणांत बागीदार जावचो भरवसो तुवें आनी हांवें आमी दवरून जियेचे. कित्याक म्हळ्यार हो संवसार आमचो न्ही. देखून काल आमी मागणे चलोवन व्हरतना ह्यो दोगी भयणी आमचे भयण सुनिता आनी आमचे भयण फ्लेवी थंय येवन पावली. आनी मागणे जाल्या प्रती म्हणटात आमी आतांत वचूंक तयार आसा कित्याक आमकां जाय जिवंतपण आमकां जाय सर्गीचो दाबाजो आमकां जाय सर्गीचें राज जिवीत म्हणून.
देखून सो ह्या प्रमाणे तुम्ही जेचे एकवटांत रावल्यार मात ना भे ना भिरांत ना कावजे ना आकांत. आनी मान कितें वाचलें तुवें तो जिवन जाल्लो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाले उपरांत उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडुल्लो हे तिसरे फावटी. तिसरे फावटी दिश्टी पडाचें पडलें ताका. कित्याक परत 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 तो दिश्टीक पडलो. ह्या दिश्टीक पडुल्ल्या जिवन जाल्ल्या जेजूक तुमी सतमान दिसले. जिवन जालां देखून तुमी जिवन जातल्यात. हांव सर्गाक सोडून गेलां तुमी सर्गाक सोडून येतल्यात. हांव ससनाच्या ससनाक जियेता देखून तुमी म्हजे समेत जियेतल्यात. ह्या खातीर भाव भयण आज वो भावार्थ वो भरोसा ही पातयेनी वो विश्वास कितल्या जाणां ते आसा. त्या बायक सांगता आनी एकली बहीण आसली ती हांगा येवं ना एकपुटी आयिल्ली खंय. हांवें सांगलें त्या बायक हांव मागणें चलोवन व्हरतना मरणाच्या घरा मागणें चलोवन व्हरतना हांव विश्वास कोणाक ससनाचो विशय मागना. हांवें मागिल्या वरी ताका ससनाचो विशय मेळना म्हळ्यार. जर तर संवसारांत आसतना ताका ससनाचो विशय ताणें जोडूंक ना हांवें मागिल्या वरी ताका ससनाचो विशय मेळना. आमच्या कुटुंबांत बाबाचें मरण जालें म्हज्या बाबाच्या बायलेचें मरण जालें आनी एका भावाचें मरण जालें ना कोणाच्या मरणाक गेल्ले ते मागणें चलोवन व्हेल्या वेळेर ना. आमच्या सलीबायाचें जावं दी आमच्या जम्मा बाबाचें मरणाक ते मागणें चलोवन व्हेल्या वेळेर ससनाचो विशय हांव तांकां मागोवंक ना. कित्याक ती जिवंत आसतना तांणी ससनाचो विशय जोडुल्लो. जिवंतपणाचो भरोसो दवरून ती जियेल्ली. जिवंत जेजूच्या एकवटान ती आसली. ह्या खातीर हांगा ही वो वावर हांगा ही वावंट ह्या खातीर ह्या जाग्यार. देखून हांव थोड्यांचो उडास काडटा न्ही हांगा पळय रेत्रेक येवन येवन कोण अंतरल्यान तांचो उडास काडटना म्हाका जावं संतोश व्हरतो. संवसारांत आसतना सुद्दां तांकां जिवंत जेजूच्या एकवटांत जिवंक तांकां फावो जालें न्ही. अरे एपटी हांव उडास काडटा. ह्या येवच्या वर्सा तुमच्या मदलीं 12 जाण हांगा आसची नात भियेनाकात. आतां इल्ली काम सुरू जालें हांगा येवचें नाका भाऊ आमकां बेश्ट येता. तुमी ह्या संतोशांत आसा जाल्यार तुमी राखून रावतल्यात. केन्ना येत केन्ना म्हाका आपोवन व्हरीत केदाळ हांव वचून हांच्या सांगाता मेळोन ती स्तुती करूंक पावान. हांवें सांगलां न्ही गे ताका खुशी आसा म्हणसर हांव हें काम करतां. ताका खुशी नासल्या वेळार म्हाका खुशी आसा आपोवन व्हर म्हणून सांगता. देखून आज आयच्या पयल्या वाचपांत पळया न्ही गे ह्या जिवंत जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत वो पेद्रू आनी वो जुआंव धैर्य कितें तांकां उर्बा कितें तांकां उमेद कितें तांकां समजणी कितें जानवाय कितें तांकां आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया. अपोस्तलांची कृत्यां 4 आनी 1:12. Acts chapter 4 verse 1 to 12. पेद्रू आनी जुआंव श्रेष्ठ नीती सभे हुजीर पेद्रू आनी जुआंव अशें लोकां लागीं मासली उलोवन धरून कोण गेल्ले उडास करा. मासली धरून की कोण गेल्ले पेद्रू आनी ताचो भाव गेल्ले वय मग ताचे पर्यंत देवाचे पूत म्हूण सांगून ना ते कोण ते जाकोब आनी जुआंव आल्या आसा हांगा जे वळख जाल्ल्या उपरांत पेद्रू आनी जुआंव सांगात आसात. ते हांगा तुमी आयकले परच्या शिकवण्यांत वय मग मरी मगदलेन गेली 65 ते शिळा लोळयले आसले ती भितर सोनाची धांवली आनी शिसांक सांगले ते धांवन आयिल्ले शिस कोण पेद्रू आनी पयलीं धांवल्लो कोण पूण भितर वचोंक ना बेसो केला. पेद्रू आनी पळय पळय उडास काडा आनी तोच पेद्रू आनी जुआंव जिवंत जेजूक वळखल्या उपरांत आतां एका तांकां कितें करनासत. पेद्रू आनी जुआंव अशें लोकां लागीं उलोवन आसतना कशें उलयतात पळय लोकां लागीं भ्यास लागीं. आतां तुमकां उडास येजे ओ आतां आमचो पेद्रू हांगा उबे रावला ना भे भिरांत. जिवंत जेजू साक्ष दितना ना कोणाकच भियोंक ह्या संवसारांत. लोकां लागीं उलयतना प्रधान याजक देवळाचो कारभारी आनी साधू सेवताचे सरशी आयले. पळय कोण कोण येतात पळय आमी सांगलें आयका नाय रिती पाळ्ळी नाय लोकांकी पाळूंक सोडी नाय येतात पळय. ते लोकांक शिकयतले आनी जेजू ते मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण ते परगट करतले देखून तांचेर ते रागार पेटले. न्ही वो पेद्रू आनी जुआंव कितें परगट करतले आनी आतांची सेवा कितें परगट करतात. पेद्रू आनी जुआंव जिवंत जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत खंय सरी ताच्या जल्माचो तांणी उडास केला लागी. गेसेमानी म्हळ्यार तो असो न्हिदोन आसलो पडोन आसलो दिमेर आसतना उडास केला लागी. ताच्या कुर्सा मरनाचो उडास केला लागी.
जीवन जाला देखून पेद्रू आनी जुआंव ते लोकांक शिकयतले कितें शिकयतले आणि जेजू थंय मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण ते पुनर्जीवनपण ते परगट परगटतले कितें परगटीचे जेजू मेलो जेजू जेवान जा जेजू नव्या येतलो जेजू नव्या येतलो हें परगट करीचे हें परगट करतले देखून ते कितें करतात तांचेर ते रागार पेटले. पळया न्ही आतां म्हजेर खंय कितलो जाणां राग आसा कोण आमचे इल्लें बिजनेस आतां परत क्लोज जाता म्हणून क्रिस्मसा वेळार आनी हेका करजमाच्या दिसांनी हो संतोष सोडा भाव भयणीनो जिवंतपणाचो संतोष सोडा जिवंत जेजू सोबत तुमचो संबंध जोडा सर्गीचो दाबा जो कितें म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा संवसारांत आसतनाच तो जोडा आनी तांणी तांकां धरले आणि सांज उतरलेली देखून रात फाले जायसर बंदेन दवरले. कोणाक जेजूच्या जिवंतपणाचो कितें भरवसो ना या तांकां आतां अनुभव ना ते पुराय संवसाराच्या रिती रिवाजांत कायद्या कानुनांत ते पुर्वजांत देवन आयले ते करनत आसात. पण आमी पळया सुटल्यात की ना सुटाना जाल्यार आतां वेगळी सुटोंक आसा ताज्या नांवान आं तरी तांणी शिकून आयकल्ले जायते जण सत म्हणूंक लागले आणि दादल्यांचो संख सोडून 5,000 जालो. 5,000 दादलेच सत परगट करतले पळया न्ही 5,000 दादलेच थंय संख्यार आसले. दुसरे दिसा जुदेवांचे फुडारी मलगडे आणि शास्त्री जेरुजलेमांत एकठांय जाले. श्रेष्ठ याजक अन्नास आणि कायफास जुवांव आणि अल्सेंद्र आणि श्रेष्ठ याजकाच्या घराण्याच्या समेस्त तांचे सभेक मेळ्ळे. पळयान व्हडले व्हडले सभा करतात. प्रधान याजक हय मग कोण आनास पोनोस आणि कायफास जुवांव तोमास ना ते वाक्य आनी सांगचे केदाळे आनास पोनोस आनी कापूस म्हणून अन्नास आसलो कायपास आसलो आनी कोण आसलो आसलो पोनोस आसलो. जुवांव आणि अल्सेंद्र आणि श्रेष्ठ याजकाच्या घराण्याचे समेस्त अल्सेंद्र आसलो जो ते तांचे बरे ग्रेस्त घराण्याचे. आता दुबळे धाकटे आसात पळय ते उलोवंक वचनात हे पळय इल्ले अहंकार आसात ग्रेस्त आनी कळ्ळें दुडवाद एक मनीस तांचो इल्लो अहंकार हाजे तोंड दांपे जाय हाका उलयना अशें करीत जाय. आतांच्या संवसारांत तेंच कारभार चलता कोणाचे आमच्या सगळ्या भारतांत कारभार कोणाचे 80 करोड लोकांक आतां इनकाले म्हणटा रेशन दितात खंय 140 crores लोकांत 80 crore लोकांक कितें दितात आतां रेशन दितात म्हळ्यार ते दुबळे बिलो पॉवर्टी लायन. तरी उरले कितले आसात 60 crore वय मग 60 crore मिडल क्लास म्हण आसात कितले एक 50 crores उरले कोण 10 crores आहात ते व्हडले मिलियाधिपती कोट्याधिपती करोडपती उरले पळय भिक्षापती पेद्रोक आणि जुवांवक हांव कितें सांगूं खुशी वरता म्हळ्यार आतांय जाल्यार तेंचो तसलीच परिस्थिती बा म्हयनो त्या धाळे कोण हुद्द्यार आसले पदवेर आसले अधिकारार आसले ग्रेस्त मंथनाच्या कुटुंबाचे मातृनी सभेंत ह्या समाजांत पळय नांव जोडुल्ले ते सांगता मेळटात या शिसा विरोध अनपड आनी कसले तुमी आयकला म्हणून आदल्या हप्त्यान कोण आयिल्ले रितीरेक तांचे निसड हांव शिकला म्हणून बाबा विक्रमान सांगू न्हय आयको न्हय पेद्रो निसड जुवांव निसड हांव शिकला म्हणून हाजी ITI जाल्या तांची वाटली मात्र जाल्यार तांकां पळय आसा धैर्य कितें जानवाय कितें पळय आयका पेद्रोक आणि जुवांवक सभे हुजीर उबे करून तांचो असो विचार केलो खंयचे पदवेन वा कोणाच्या नांवान हे तुमी केले. हे आतां आयका पदवी कोणें दिल्या आनी कोणाच्या नांवान हे दोन थिंग खंय जावन आयली ती पदवी आनी कोणाच्या नांवान तुमी उलयतात गे म्हणून तवळ पेद्रो पवित्र आत्म्यान भरोवन तांकां सांगी लागलो पवित्र आत्मा तुका लाभला तर पदवी आपशीत तुजी जाता आनी तो पवित्र आत्मा जेजूच्या नांवान तुका उलयशें करता. लोकांच्या फुडाऱ्यान कोणा तें पवित्र आत्मा ना ती भियेतात पदवी ना ताका अधिकारी ना मात्र न्ही ते जेजूचें नांवय काडिनात. संस्था मुखार दवरतात सेवकाक मुखार दवरतात नाजाल्यार समाजाक मुखार दवरतात या तांच्या बेनिफॅक्टराक दानीक हिता चिंतकाक मुखार दवरतात.
लोकांच्या फुडाऱ्यानो आणि तुम्ही म्हालगाड्यानो एक थोंट्यातही आम्ही एक दयाळ करणी केली म्हणून तुम्ही आमची जर्ती करतात आणि तो कोणाच्या पदवीन बरो जालो ते जण जावंक तुम्ही आता तोंड सपना बरो जालो करतात. कोणा वरून बरो जालो हा अवस्था 3 वोल्ट सो ऐका तो तोंटो बरो जालो कोणाच्या नावान पदवेन तो बरो जालो अवस्था 3 आणि वोळ सो ॲक्ट चॅप्टर 3 वर्स 6 तेदवा आ. पेद्रोन ताका म्हळे म्हळे, रुपये आणि भांगार मुजे लागी ना ना. पूण जे कितें मुजे लागी आसा ते हांव तुका दिता दिता? नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान नाझारेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान जेजू ख्रिस्ताच्या नावान उठ आणि चल. चल तर कोणाच्या नावान तो बरो जाल्लो हा जेजूच्या नावा जेजूच्या नाव जैत आमकां ते लाभ जेजूच्या नावान जेजूच्या नाव सैतान सैत पळदा जेजूच्या नावान रावच्या वखदा तो म्हाका जेजू जेजू जेजूच्या नावान सैतान सैत पळदा जेजूच्या नावान तो बरो जालो पाठीवन मुखार वास तर तुमकां सोमेस्तांक आनी इस्रायलाचे सगळे परजेक इतले आमी कळीत करता तुम्ही कुर्सार मारलेल्या आणि देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान आणि ताच्या पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमच्या मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. जेजू क्रिस्ताच्या नावान जेजू क्रिस्ताच्या पदवेन वो मनीस बरो जाला म्हण तुमी जाणा जाया. तुम्ही बंदप्यानी उपकार ना म्हूण खान उडयलेलो फातर तो पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातर ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवून मेळूंक साध्य ना कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकतात असलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत दुसरें नांव ना एकच नांव तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक सोडून दिवचें तें नांव एकच तें नांव खंयचें तें नांव सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा दिवन ताची करया एकच तें नांव देखून तो आमी वाचता ॲक्ट चॅप्टर 2 वर्स 21 अपोस्तलांच्या कृत्यांत वचो 2 आणि वोळ 21 ऐका एकच तें नांव तेदवा सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सोडवून लाभतली एकच नांव उलो मार सोम्याचें नांव आनी तुका सोडवण मेळटा तुका सोडवण जाय सुटका जाय एकच तें नांव सुटका दिवचें नांव सोडवण दिवचें नांव आनी खंयचें तें नांव जेजू क्रिस्त सोमी तेंच नांव आमी वाचता फिलिपिकांना बरयल्ल्या पत्रांत बसवर 2 आणि वोळ 9 आणि 10 चड नांव वापरास वर्तें नांव ताका दिलां आनी ह्या नांवा मुखार हर एक दीम मोडटली हर एक जीब गायतली ऐका फिलिपियन चॅप्टर 2 वर्स 9 and 10 देखून देवान ताका अति उंच उबारलो सुबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्थे नांव ताका दिलें चड नांव वापरास वर्तें नांव ताका दिलें अशें ताणें खोशी वेली भगवाजे म्हूण ह्या नांवांक हर एक दिंबी वर्तें नांव श्रेष्ठ नांव एकच तें नांव ह्या नांवाक हर एका दिंबीन सर्गी संवसारी आनी पाताळी एकच नांव देखून म्हणजे एकांतार हांवें केलां हिंदींत आवो गावो सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम एक ही है वो नाम जग में पूरा नाम एक ही है वो नाम जग में पूरा नाम तेरी मेरी कामनाएं होगा पूरा काम धन्य है वो नाम यीशु प्रभु का नाम धन्य है वो नाम यीशु प्रभु का नाम सारी दुनिया सिर झुका कर करे उसे प्रणाम दिव्य है वो नाम स्वर्ग का वो नाम दिव्य है वो नाम स्वर्ग का वह नाम सारे जन को मुक्ति पाने एक ही है वो नाम सबसे ऊंचा नाम पवित्र है वो नाम सबसे ऊंचा है नाम पवित्र है वो नाम सारे जगत को शांति देने उतरे आसमान आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम एकच नाव आम्ही वाचता
जुवांच्या वांजेलांत आवास्वर 14 वळ 13 आनी 14. जॉन 14 वर्स 13 14. म्हज्या नांवान बापा लागीं मागा म्हणटा जेजू. बापा- मागले मेळटा तुमकां. आं. बापाची महिमा बापाची महिमा पुता मारिफत परगट जावच्याक म्हजे नवी तुम्ही म्हज्या नांवी आनी कोणाच्या नांवान मागा नाकात भाव भयण. म्हज्या नांवी तुम्ही कितें विचारल्यार हांव ते तुमकां दितलो. कितें विचारल्यार हांव तुमकां दितलो. तुम्ही कितेंय म्हजे नवी मागशात फक्त जाल्यार म्हज्या नांवीन तुमी मागशात जाल्यार हांव तुमकां ते दितलो. ताज्या नांवान कोणाक फरमायता जेजूच्या नांवान फरमया. आमी वचता मार्कास वंजेला वचवर 16 आनी वळ 15 तावन 16 आनी 17. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 16 17. जो कोण सत म्हणिना आं. ताचेर केस्तीचे परमन पडटले. पडटलें. सत म्हणत्याक असल्या असऱ्यांची पदवी मेळटली. आं. म्हजे नवी ते म्हज्या देवचात. नांवी परतून सांगता जेजू ताच्या नांवान न्ही आनी कोणाच्या नांवान संस्थाच्या नांवान सेवकाच्या नांवान न्ही. म्हजे नवी ते देवचार ताच्या नांवान सोडयतले. देवसार तुमी सोडयतले ताच्या नांवान. आमी नव्या वचता बस- एक्स चॅप्टर 5 वर्स 28. एक्स 5:28. ताचें नांव काडी नाका म्हणटात. हे व्हडले व्हडले अधिकारी पदवेदार म्हणटात ताचें एक नांव काडी नाकात म्हणटा. ऐका. त्या मनशाच्या नांवान तुम्ही शिकय नये म्हणून त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाय. थोड्यांक पळय फादर जेरीचें नांव काडल्यार जायना तशें. तशें देवसारा कोणाचें नांव काडल्यार जायना. जेजूचें नांव काडल्यार जायना ताका. जेजूचें नांव काडल्यार देखून परत वाचता कितें म्हणा ताच्या नांवान त्या मनशाच्या नांवान त्या मनशाच्या तुम्ही नांवान शिकय नये म्हणून आम्ही तुमकां खडक ताकीद त्या दिल्ली. मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाय. ह्या जुवांच्या वांजेलान तुका सुटका जाय तुका सस्नीक जिवीत जाय केवळ एकच तें नांव. जॉन 20 वर्स 31. जुवांस वांजेला वचो 20 आनी वळ 31. जॉन 20 वर्स 31. पूण हांगा बरयलेल्या असऱ्यांचो शेवट हो आह. जेजूस क्रिस्त जेजूस ख्रिस्त देवाचो पूत देवाचो म्हणून पूत म्हणून तुम्ही सत म्हणी जाय. तुम्ही सतमान दिसे. अशें सत म्हणून ताच्या नांवान तुम्ही सासनीक जिवीत जोडी ताच्या जाय. नांवान तुम्ही सस्नीक जिवीत जोडीचे. जेजूस स्वामी. कोलोसेकरां पडल्या पत्रांत वचो 3 वळ 17. कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 17. कोलोशियन 3:17 कितें म्हणटा. उतरान जावं खरनेन जावं जे कितें तुम्ही करतात ते सकट सौम्य जेजूचे नांवी करा. सोम्या जेजूच्या नांवान करा. ताचे मारिफत देवा बापाक अर्घां दिया. कितें करतात खंयचें काम तुमी सुरू करतात पयन सुरू करतात सोम्या जेजूच्या नांवान तें करा. एकच तें नांव जिवीत दिवचें नांव धैर्य दिवचें नांव बोळ दिवचें नांव जन्मय दिवचें नांव सुटका दिवचें नांव तुका ससनाचें जिवीत तुका जोड दिवचें एकच तें नांव तें जावन आसा नांव जेजूचें नांव. त्या जेजूच्या नांवांत आसा तुका कितें म्हाका निमाणे एक वास जॉन 14 वर्स 26. म्हज्याच नांवान बाप तुमकां दितलो. पळय आनी ताचे विने तुका म्हाका आमकां तें देणें मेळना. पवित्र आत्म्याचें देणें मेळना म्हणटा देवाचें उतर. जॉन 14 वर्स 26. पूण म्हजे नांवी बापच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. कोणाच्या नांवान केवळ जेजूच्या नांवान ताणें बसयलेलो मजतदार पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां तो दितलो. न्ही आनी कोणाच्या नांवान आनी खंयचें मागणें कर आनी खंयचें नवें कर आनी खंयच्या पूण शेतां वचून ना तुका पवित्र आत्म्याचें देणें लाभना. केवळ जेजून तें बापा लागीं मागून दिल्या शिवाय तुका या म्हाका आमकां कोणाकच तें मेळना. देखून आज भाव म्हयनो आनी कितें चड आनी चड जेजू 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 देखून हांवें तें ल्हानशें मागणें तुमकां शिकयलां. जेजू तूं म्हजो आनी हांव तें जेजू म्हणलें नांव. वय ताका सत मानतल्यांक खरेंच ताका सोमी म्हूण स्विकार केल्ल्यांक आज आसा सुटका सोडवून जिवीत बरोवन उमतोवच्या मापान तेंचें जिवीत आनीकय तुका म्हाका आमकां लाभोवन दी. जेजूक सत मानलेल्या वरवीं ताका वळख काडल्या वरवीं ताका आमी चड आनी चड महिमा दिल्ल्या वरवीं आनी ताच्या नांवान आमी मागल्या वरवीं जें कितें आमी मागता तें सकड बाप ताच्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका म्हाका आमकां आनी कोणा खातीर आमी मागता तांकांय तें फाव करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचो बाबा